देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक तुमकां सगळ्यांकी सर्गींचे मन्ना सकाळींचे मन्ना स्विकार करूंक स्वागत करता. आमी सगळीं सोदता एक सॅटिस्फॅक्शना खातीर आमचें सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन म्हणटा आमच्या मनाची तृप्ती जावंक पुरो आमच्या कुडीक तृप्ती जावंक पुरो आमी सगळीं तृप्ते खातीर सोदून आसा. तें एक केवल ह्या संवसाराचें एक काम मात्र न्ही वा शिकाप मात्र न्ही घर बांदचें म्हणून मात्र न्ही वा थंयसर एक वाहन काडूंचें जावंक पुरो काजार जावचें मागणें जावंक पुरो देवाक स्तुती करची जावंक पुरो अवतार वाचचें जावंक पुरो अशें जायतीं कामां मनीस जायत करनासा. कित्याक पासत म्हळ्यार ताच्या तृप्ते खातीर ताका संतोश जायचे देखून थोड्यांच्या जाग्याक आमी वेता कित्याक म्हळ्यार तृप्ती जाय. थोड्या जाग्याक आमी वचना कित्याक म्हळ्यार थंय म्हाका तृप्ती मेळना आनी थोडीं कामां आमी करना कित्याक म्हळ्यार हांव थंय सॅटिस्फाय जायना. म्हाका तें केल्ले वरवीं म्हाका तृप्ती मेळना. म्हाका हें खावंक नाका कित्याक म्हळ्यार म्हाका तें सॅटिस्फॅक्शन दिना. म्हजें पोट भरता पूण म्हाका तें एक सॅटिस्फॅक्शन दिना म्हाका तृप्ती तें दिना. आय डोंट वॉन्ट टू कंटिन्यू वीथ दीस पर्सन. म्हाका ह्या मनशा सांगाता जियोंक साध्य जायना कित्याक म्हळ्यार आय एम नॉट सॅटिस्फायड वीथ दीस पर्सन. अशें जायते समस्या आमी पळयत आसतना आमच्या कुटुंबांत जायते डिवोर्स जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार एकच रिजन आय एम नॉट सॅटिस्फायड वीथ दीस पर्सन. ह्या एका सांगाता म्हाका रावंक नाका तृप्ती ना. आय डोंट वॉन्ट टू कंटिन्यू दीस रिलेशनशीप. आय डोंट वॉन्ट दीस. ह्या एका मनशा सांगाता म्हाका जिवंक नाका म्हाका डिवोर्स जाय. अशें जायते आमी कितें सोदून आसा म्हळ्यार आमकां ट्रू सॅटिस्फॅक्शन सोदून आसा. आमकां तृप्ती जाय. पण देव कितें सांगून आसा हाव वी कॅन हॅव द सॅटिस्फायड लायफ इवन दो वी आर सिकींग फॉर सॅटिस्फॅक्शन and not satisfied. How can be satisfied? ताका क्वेश्चन आसा आमकां नेंगे कशें आमकां तृप्तेन रावचें तृप्तेन तर कशें जिवचें. तृप्ती मेळाची की नाका. आमचें जिवीत सगळें निराशेन भरलें भियान दुखांत अविश्वासांत आमी कितले दीस आमी सारिचें पडटा वा मुखार सरचें पडटा. देखून थंयसर सांगता आमकां जोमचें वांजेल चॅप्टर 4 थंयसर 13 and 14 थंयसर सांगता. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 13 and 14 थंयसर जेजू क्रिस्त थंयसर सांगता पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचना. हांव ताका दितां तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सस्नीक जिविताक उमाळून वाळटलें. हें उदक पियेल्लो एकलो परत्यान ताणेता. पळया हें उदक पियेल्लो एकलो परत्यान ताणेता पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचना. सो एक इन्सिडेंट आमकां सगळ्यांकी कळीत आसा. जोम्स वांजेलांत चॅप्टर 4 आसचें सामारिया स्त्रीचें थंयसर उदाहरण. सामारिया स्त्री आनी जेजू तांचे भितर आसचें थंयसर एक संभाशण आमी पळयता. सामारियाची स्त्री थंयसर उदका पासत येता. थंयसर जाकोबाच्या बांय कडेन थंयसर येता आसतना जेजू क्रिस्त थंयच राखून तिका रावून आसलो आनी त्या वेळार जाल्लें एक घडीत जावन आसा. आनी ती आयिल्ली कित्या पासत तिच्या कुडीच्या तृप्ते पासत. तसलें उदक थंयसर घेवंक ओडूंक ती आयिल्ली. हर एक पोटी आमी आमच्या कुडीची तृप्ती आमी सोदूंक आमी प्रयत्न करता आसतना आमच्या मुखार कोण रावता म्हळ्यार जेजू उबे रावता आनी तो म्हणटा कितें म्हळ्यार हें उदक पियेल्लो एकलो परते ताणेता. पूण आमी फुल्स आमी पिशे आमी इग्नोर करन आसा. देवाचें उतार आमी इग्नोर करन मुखार वेता. बट ती स्त्री बुदवंत स्त्री जावन आसली ती. जोमच्या वांजेलान चॅप्टर 4 त्या स्त्रियेक आमी पळयता ती बुदवंती जावन आसा. आमी मागणें म्हणून कॅरिझमॅटीक ग्रुपांत आमी आसा मागणें करता. आमच्या खिनी ही स्त्री परवाना तिचे विशयान पळयत आसतना कितल्याकी उंच म्हूण चिंता आमी. कित्याक ती जुदेव न्हय ती फारिजेवी न्हय ती. इनफॅक्ट ती कॅरिझमॅटीक ग्रुपांत येनातली. पूण आमी क्रिश्चन जाल्यां प्रेयरांत आसा कॅरिझमॅटीक ग्रुपांत आमी आसा हर एकांत आमी आसा. बट स्टील
आमी धांवतां सॅटिस्फॅक्शना खातीर थंय धांवतां हांगा धांवतां तें करता हें करता सकड आमी करनासा पूण एवरी डे एवरी टायम देव आमच्या मुखार रावन ಎಂತ उतार आमकां सांगूनच आसा. हाऊ मेनी ऑफ अस कॅन अंडरस्टँड दीस वर्ड एवरी डे. हर एक दीस हें उतार देव म्हज्या मुखार रावन सांगून आसा. हें नीज म्हजी तृप्ती कितें संतृप्ती कितें म्हणून जेजू क्रिस्त म्हाका सांगून आसा, म्हाका दिवन आसा. केवल सांगसो देव न्ही बगर हर एका दिसा सांगून तो दिवसो देव जावन आसात. पळय हांगा आसा उदक हें पिये, तूं कितें सोदून आसाय, तुका तृप्ती मेळटा. अशें हर एक दीस सांगसो देव हर एका दिसा आमच्या लागीं तो उलोवन आसा. पूण आमी कितें करनासा म्हळ्यार वी सिंपली इग्नोर अँड वी फॉलो आर वे. वी सिंपली इग्नोर गॉड्स वर्ड. That is the foolishness. Many of us are doing this as Christians. आमी क्रिस्तांव जावन ह्या संवसारांत देवान दिवचे ते इन्स्ट्रक्शन्स ती आलोचन हें उदक पियेतलो हर एकल्याक थंयसर तान लागता म्हणटा. हें उदक खंयचें थंय उदक पिवंक थंयसर बांयचें उदक ओडूंक आयलें. आज आमकां जेजू क्रिस्त तर कितें सांगून आसा. उतरां मुखांतर आमी पळयल्यार किर्तन चॅप्टर 127 आमी पळयल्यार आमकां कळटा 1 आनी 2 थंयसर सांगता. साम 127 1 वर्स 2 थंयसर पळोवया आमी. पळया थंय आसा मनशाचो वावर आनी देवाचो आशिर्वाद म्हण आसा. हांगा म्हणटा कितें म्हळ्यार कितेंय तूं कर देवाचो वावर तुजे थंय ना जाल्यार देवाची खुशी थंयसर ना जाल्यार दॅट इज युजलेस म्हणटा. तूं कितेंय बरें करून राव कितलेंय तुजें बरें काम आसूंक पुरो इफ इट इज नॉट डुईंग द विल ऑफ गॉड इट इज युजलेस. मातेवाच्या वांजलांती तेंच जेजू क्रिस्त सांगता थंयसर तुमी देवसार धांवडयलें प्रवादन केलें असर्यां केलीं जायतीं जाणां तुमी सांगतात पूण अधर्म्यानो हांगा तो वसा म्हूण सांगता. कित्याक म्हळ्यार तुमी म्हजी खुशी करनात. यू आर नॉट डुईंग माय विल. पळया हांगासर कितें सांगता पळया आमी. जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखिना पहारेकारांचो पहारोय व्यर्थ. अनलेस द लॉर्ड बिल्ड द house, those who build it labor in vain. Unless the Lord guards the city, the guard keeps watch it in vain. Next, कितें सांगता पळया सकाळीं फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदूंक वेशात, घाम पिळून दिसपडतो ग्रास जोडशात तरी सगळें व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर न्हिदेंत तें दिता म्हणटा. पळया इट इज इन वेन दॅट यू रेज अप अर्ली अँड गो लेट टू रेस्ट इटींग द ब्रेड. पळया आमी थोडें सांगता न्ही कितलें कश्ट काण आमी सकाळीं उठून मस्त टायर्ड जालां, कामाक वचून टायर्ड जालां, राती सगळी रात नायट शिफ्ट केलां वा डे शिफ्ट करन ताचें टायर्डनेस आजुनूय आसा. कितले कश्ट काण हांवें वावर केल्ले वरवीं मस्त ट्रॅवलींग केलां, हांवें तें केलां हें केलां म्हणून सांगून थंय वचून हांवें दनपाराच्या वेळार थंयसर उदक ओडून हाडन थंयसर घरा मुखार हाडलां. देखून टायर्ड जालां. देखून देव कितें सांगून आसा म्हळ्यार हें सगळें कित्याक आमी करनासा. आमच्या पोटाच्या बुके खातीर न्ही, आमच्या सॅटिस्फॅक्शना खातीर, आमचे सेल्फ सॅटिस्फाय करूंक आमी तें करनासा. आमचे फ्लॅश सॅटिस्फाय करूंक आमी तें सकड करनासा. पाऊल सांगता काल म्हणटा म्हळ्यार क्रुसिफाय द फ्लॅश. वेर इज द प्रॉब्लेम. खंय आमची थंयसर समस्या खंय आसा. खंय उदकान ना, घरान ना, थंय कामान ना. आमची समस्या खंय आसा म्हळ्यार म्हज्या कुडींत आसा. क्रुसिफाय दॅट. Every day we need to crucify the flesh so that we can have the satisfaction.
the more you crucify, the more you will be satisfied. आमी कितले फूल्स न्ही कितले पुटी कंपेर्ड टू दॅट समॅरिटन वुमन. इवन दो वी आर कॅरिझमॅटीक इन प्रेयर एवरी डे, हर एक दीस देवाचे उतार आमी आयकता, रिट्रीट्स करता, वी आर बिकमिंग फूल्स, गिवींग हंड्रेड्स ऑफ एक्सक्युजीस. आमकां पोट नांगी, आमच्या पोटा खातीर आमी वावूर नासा, आमी दुडवा पासून न्ही आमी करचें वय आमच्या पोटा पासून. पूण हांगासर कितें म्हणटा म्हळ्यार हांव नातल्लें, हांव नासतना तुमी करचें हर एक व्यर्थ जावन आसा म्हणटा. तुमी घर बांदचें जावं पुरो, तुमी एक व्हडलें शहर बांदचें जावं पुरो, तें सकड व्यर्थच व्यर्थ म्हणून सांगता. ताचो अर्थ कितें तर घर बांदल्यांनी देवाचे कुशी नासतना, देवाचो आशिर्वाद नासतना बांदला म्हणून घे, तशें न्ही. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तुवें कितली थंयसर दूड घालना, तुमी कितलें कश्ट काडून व्हडलें घर बांदून वा कितेंय बांदल्यार, इफ गॉड इज नॉट देर, थंय देव ना जाल्यार ताका प्रयोजन ना म्हणटा. तें कितें करना, तुका सॅटिस्फॅक्शन दिना, तुका संतृप्ती दिना. देव नातले ते उदक कितें थंयसर प्रयोजनाक ना, तेज्या वाणी उपयोगाक येना. आमी थोडे फावटी म्हणटा कितले कश्ट काडून हांव काजार जालां, कितलेंय कश्ट काडून तुका संतोशान तुवें काजार जाल्यार तुका सॅटिस्फॅक्शन जायचें जाल्यार थंय जेजू क्रिस्त जायचें, पवित्रत्व जायचें. तूं कितलेंय कश्ट काडून कितेंय तूं कर, देव नासतना करचें काम जावन आसा तें व्यर्थ जावन आसा. देवाक गोत्ता तूं कितें करताय म्हणून. तुका सॅटिस्फॅक्शन खंय मेळटा म्हळ्यार प्रेझन्स ऑफ गॉड, नॉट अदर थिंग्स. देव आसूनी तुवें व्हडलें एक घर बांदताय म्हणून चिंत. Your satisfaction is not that big house. Christ in you is the satisfaction. Holy Spirit in you is the satisfaction. ती कितेंय जावं दी. थोडे फावटी आमी म्हणटा व्हडले एक सभा, व्हडले एक रिट्रीट म्हणून आमी वेता. वॉट इज युअर सॅटिस्फॅक्शन? थंय आसली जाणा न्ही, थंय जावची थंयसर कितें पदां जावं पुरो, कंतारां जावं पुरो, थंयसर किंचीय न्ही, बट द प्रेझन्स ऑफ गॉड देर. If presence of God is not there, that is only nothing. कितेंच नाही तें. देवाचें आजारपण ना जाल्यार तें व्यर्थ. पूण जायतीं जाणां सॅटिस्फॅक्शन सोदून दुसरे कडेन वचून आमी आसा. कितलीं जाणां ह्या उतराच्या प्रकार सकाळींच उठून कितें सकड करनासात. आमी एक दिसी सॅटिस्फायड जावन जियेल्या गी ना. तें एज्युकेशन जावं पुरो, बिजनेस जावं पुरो, दुसरें खंयचेंय काम जावं पुरो, वॉट एवर इट इज, वी बिलीव वन डे वी वील बी सॅटिस्फायड. आमी थोडे फावटी सांगता पेरंट्सां, थोडे फावटी स्टुडंट्सां सांगतात, कितें सांगतात, आमी कितले कश्ट काडून आमी शिकल्या, कित्याक गोता गे आमी इतले कश्ट काडून शिकून बरें एक जॉब मेळ्ळें आमकां, कित्याक केदला म्हणटात गोता गे, सकड कश्ट काडून जॉब मेळून ताचे उपरांत काजार जावन थंयसर घोव जावं पुरो, बायल जावं पुरो, वा खंयचीय एक नेगेटीव सर्कमस्टन्सीस येताना असल एक सवाल येता, वा पेरंट्स इतलें कश्ट काडून आमी भुरग्यांक शिकयलें, कित्याक गोता गे शिकोवचें तुमी, कश्ट काडनासात तुमी, कितले कश्ट काडून पयशे खर्च करन, मागणें करन आमी पुरो करनासा, हें सकड करनासा. पूण आणे अशें केलें, तशें केलें, वा एक्सिडेंट जावन तो मेलो, तें मेलें, वा अशें जालें, तशें जालें, कश्ट आमी सांगता हें सामान गी, सारकें गी, हें हर एक मागणें केलां ताणें, मागणें केलां, देव आसलो गी, यू प्रेड, यू फास्टेड, बट गॉड वॉज देर. देव नासतना तुवें करचें हर एक काम व्यर्थ जावन आसा. मूर्ख तुमी जायनाकात. देवाचें नांव सांगून तुवें करचें जाल्यार तें व्यर्थ जावन आसा. कितलीं जाणां आसात प्रेयरांत आसचीं. एक व्हडलें प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार आमी मागणें करन जेजू क्रिस्ताच्या नांवानंत केलें, देवाच्या नांवानंत आमी केलें. थंयसर आसा, थंयसर
दमचे कृत्याच्या पुस्तकांत तुम्ही वाचल्यार कळटा थंयसर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देमसार धांवडयलो देमसार तांकां धांवडोन आयलो काय. इफ गॉड इज देर ऑर नॉट दॅट इज इम्पॉर्टंट. देव आसा गी, तुज्या जिविताच्या पयणांत देव आसा गी, तुज्या कुटुंबाच्या पयणांत देवाचें हजारपण आसा गी, होली स्पिरीट आसा गी, पवित्र आत्मो आसा गी. दॅट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. इफ जीसस क्रायस्ट इज माय सॅटिस्फॅक्शन म्हणून म्हाका समजाल्यार तुका दुसरें कितेंच ना जाल्यार तूं बांयत आसल्यार उदकांत आसल्यार तूं खंय आसल्यार यू वील हॅव सॅटिस्फॅक्शन. आमकां स्वंत बांय आसा, स्वंत घर आसा, स्वंत कार आसा, स्वंत घोव बायल पुरो आसा, भुरगें स्वंत स्वंत पुरो स्वंत आसा, पूण कितें प्रयोजन? आमकां समाधान ना म्हणटा आमी. हें पुरो आसून तुमकां समाधान मेळना ना. जेजू क्रिस्त जायचें, जेजू क्रिस्ताक तुवें स्वंत करीचें, पवित्र आत्म्याक स्वंत तुवें करीचें, तें तुका दिवचें सॅटिस्फॅक्शन जावन आसा. ओन जावन तें आसा हें आसा तुवें सांगीत, बट इट इज युजलेस इफ गॉड इज नॉट देर. कितलीं जाणां काजां जाल्या उपरांत सांगलें आसा असलें सवाल. आमच्या भुरग्यांनी सामा आसाचें सारकें आसाचें म्हणून नेंगी आमी थंयसर काजार करून दिलें. आतां कितें जावन गेलें? जेजू क्रिस्त नासतना, देव नासतना केल्लें तें काजार व्यर्थ. करोड खर्च करूंक पुरो, लाख खर्च करूंक पुरो, मस्त त्याग तुमी करूंक पुरो त्या एका काजारा पासून, पूण जेजू क्रिस्त आसलो गी. तेंच तो किर्तनकार सांगता थंयसर कितें म्हणटा, जर सरस्पर घर बांदिना तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखिना पारेकारांचो पारोय व्यर्थ. देव नासतना मनीस कितेंय करीत जाल्यार तें बेस्ट जावंक पुरो, पूण रिजल्ट इज नो सॅटिस्फॅक्शन. तुमी चिंतून पळया ह्या विशयांत. आज आमकां सकाळींचें मन्ना आमकां दिवच्या मुखांत्र आमकां कितें सांगून आसा म्हळ्यार, पुता तुवें तुज्या जिवितांत तृप्ती जाय देखून हांवें दिवचें उदक तुवें पियेचें. यू नीड सॅटिस्फॅक्शन यू इन योर लायफ. फॉर दॅट यू नीड टू ड्रिंक द वॉटर वीच आय गिव. हांवें दिवचें उदक तुवें पियेचें. आमी प्रेयरांत आसतना आमकां एक डिसेप्शन कितें म्हळ्यार, वंचन कितें म्हळ्यार, कोण म्हळ्यार प्रेयरांत आसचिंत आमी वंचनाक वळख जाता. खंयच्या रितीन डिसेप्शन म्हळ्यार, पयलेंत आमकां पवित्रत्व मेळ्ळा, परतें कित्याक आमी पियेचें. हांगासर सामरिताच्या त्या स्त्रिये थंय पवित्रत्व नासलो देखून जेजू क्रिस्तान थंयसर सांगलें, हांवें दिवचें उदक तुका थंयसर पवित्रत्व आमकां गोत आसा, थंयसर तुका तृप्ती मेळटा म्हणून. आमकां एक कन्फ्युजन जाता, तर पवित्रत्व आमच्या भितर ना गे. खंडीत जावन पवित्र आत्मो आसा, पूण हांवें आतां कितें करीचें म्हळ्यार, हो पवित्र आत्मो खंयच्या वाटेन चलयता त्या वाटेन हांवें चलाचें. गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर सांगता, इफ यू फॉलो द होली स्पिरीट इन यू, द लिडिंग्स ऑफ द होली स्पिरीट इन यू, यू वील नॉट फुलफील द डिझायर ऑफ योर फ्लॅश, योर ओन डिझायर्स यू वील नॉट फॉलो. केदाळा पवित्र आत्मो, when the Holy Spirit is guiding you, you are guided by the Holy Spirit. तूं पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल पळय हांगा आसा, आत्म्याच्या प्रमाणे चलता त्या दाळा रक्त मांसाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करची नात. कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध जावन आसात. तूं ताचे पासून जियेनाय, तूं दादोशी करच्यान जियेनाय. होली स्पिरीट आसा आमच्या भितर. इफ यू आर बिलिवर, तूं भावार्थी जावन आसाय जाल्यार खंडीत पवित्र आत्मो तुजे भितर आसा, तर हांवें कितें करीचें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान दिवच्या त्या प्रेरणा खाल हांवें चलाचें. हांगासर पवित्र आत्मो ना. सामारिया स्त्रियेच्या भितर थंय पवित्र आत्मो ना, थंय भायर आसा. थंय उलयता कोण? थंयसर जेजू क्रिस्ता मुखांतर थंयसर कोण उलोवन आसा? तोसो पवित्र आत्मो नेंगी, तोसो देव नेंगी, तोसो मनीस ताच्या मुखार रावन मनीस जावन तिच्या मुखार उलोवन आसा. जेजून उलोवचें दुसरें न्ही, बापान उलोवचें दुसरें न्ही, पवित्र आत्म्यान उलोवचें दुसरें न्ही. ते
कोणें उलयलो म्हणून न्ही जाल्यार नो प्रॉब्लेम, पूण हांगासर उलयलो कोण? पवित्र आत्मो न्ही, देवच न्ही तिच्या सांगाता उलयल्लो. हांवें दिवचें उदक जर तर तूं पियेशी जाल्यार तुका तृप्ती जाता, तृप्ती मेळटा. तिणें कितें केलें? शी फॉलोड द लिडींग ऑफ द होली स्पिरीट इन फ्लॅश. कशें तिणें फॉलो केलें? हाव शी फॉलोड? नेक्स्ट वर्स कितें म्हणलें म्हळ्यार, तसलें उदक म्हाका दी. ती सारता म्हाका आनी म्हाका तान लागून वचो. जेजू क्रिस्त कितें दिता म्हणून तिका गोत्तू ना. जेजू क्रिस्त कितें सांगून आसा तें गोत्तू ना. पूण ती कितें म्हळें, सायबा दी म्हाका तें उदक, तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंक पडचें ना. पूण आज हांवें विचारल्यार, पवित्र आत्म्या म्हाकाय जाय हें. तिका गोत्तू ना कशें मागचें म्हणून, कोणा कडेन मागचें गोत्तू ना. तिचे लागीं पवित्र आत्मो नातलो. पूण आमकां बावाडत्यांक आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा. नीज बावाडती जाल्यार आमचे भितर कोण आसा? पवित्र आत्मो आसा. सो वॉट वी कॅन डू? वी कॅन प्रे, वी कॅन आस्क द हेल्प ऑफ होली स्पिरीट इन आवर विकनेसीस. आमचे भितर असो पवित्र आत्मो आमकां कुमोग करता. सो आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल आमी चलत आसतना ताचो अर्थ कितें? वी आर ड्रिंकींग फ्रॉम क्रायस्ट. आमी जेजू क्रिस्तांतावन ओडची उदक ओडची जाता. एंड दॅट वील गीव अस सॅटिस्फॅक्शन. नॉट द प्रेयर गिव्स यू द सॅटिस्फॅक्शन. वेन यू फॉलो द ट्रू वील ऑफ गॉड, देवाची खुशी, देवाची आलोचन केदळ आमी करता गी, तवळ आमकां तें सॅटिस्फॅक्शन दिता. आमच्या लायफान तें सॅटिस्फॅक्शन दिता. व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. मस्त गरजेचें जावन आसा. नाजाल्यार आमी कितें जाता कोता गे, वी वील वॉक इन डिसेप्शन. आमी वंचनाक वळख जाता. कितलीं जाणां क्रिस्तांव बावाडती पवित्र आत्मो आसची, मागण्यांत आसची जावं पुरो. आज आयच्या दिसा थंयसर सॅटिस्फॅक्शना पासून सोदून आसात. सेल्फ ह्या कुडी पसोत, मनाच्या तृप्ते पसोत हें सकड करनासात. थोडी म्हणटात न्ही गे, आमकां एक मनाच्या तृप्ते पसोत न्ही आमी प्रेयराक येवचें. प्रेयराक हें नासता न्ही, कित्याक आमी प्रेयराक येवचें? तृप्ती ना. मागण्याक आयली तृप्ती ना. कित्याक येचें? कित्याक गरबांचें, कित्याक बरें न्हिदाचें, समाधानान न्हिदाचें? तृप्ती ना जाल्यार कित्याक घर बांदीचें? तेंत क्वेश्चन देव विचारनासा. सेम क्वेश्चन इज गॉड इज आस्किंग. कित्याक तर तूं बांदताय? आमी इतले कश्ट काडून सकाळ न्हिदतावन आमी कामाक वेता, कितले लेट आमी न्हिदता. कोणा खातीर? कोणा खातीर? देव तिसारता. कोणा खातीर? तेन तिसारता देव. कोणा खातीर? कोणाक उद्धार करूंक? देव सांगून आसा तें व्यर्थ म्हणून सांगून आसा. तर तुवें काम करनाचो गे. तुवें वावरी नासतना तुवें बेश्टें जिवंक ना म्हणा जेजू क्रिस्तान. पूण एक उतार आसा न्ही गे, पोट जेवणा खातीर न्ही म्हणून आसा न्ही गे. दोनी पोट आनी जेवण दोनी नास जाता एक दीस. जेवण पोटा खातीर आसचें, पोट जेवणा खातीर न्ही म्हणटा. तुमी खंयच्या खातीर वावुरतात गी तें तुमकां सोडलेलें, पूण दोनी नास जाता एक दीस. तर आमी कितें करीचें? उतार कितें सांगता म्हणल्यार, देवाची आलोचन कोण थंयसर 1 John chapter 2:17 थंयसर आसा. ओके, देवाची आलोचन कोण वावुरता थंय ताचे पासत थंयसर ताका सॅटिस्फॅक्शन मेळटा म्हूण सांगता. पळया, आमी किंचे एक वावर करचें जावं पुरो, काम करचें जावं पुरो, काजार जावचें जावं पुरो, एक कडेन दवरया. हें सकड आमी करचो उद्देश कितें? एक सॅटिस्फॅक्शन जायचें म्हणून. पूण देव सांगता कितें म्हणटा? संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात. तुजे पोटी एक दीस जाता वेता, जेवणी एक दीस नास जाता. तूं उदक ओडूंक कितें हाडनायलें? कोळसो हाडनायलें न्ही गे. कोळसो हाडनायलें. हांगा एक बांय आसा. त्या रितीन आमी सांगचें जाल्यार त्या दिसा तुवें हाडिल्लें थंयसर तो कोळसो एक दीस नास जाता
आनी ही बांय एक दीस नासता पूण तूं पियेल्यार उदक पियेल्यार तूं एक दीस मरताय. तर आमच्या मनशाच्या मायंड काय येता आमी घाले मोराचे की तर जिवन वचो की तूं मोराचें म्हणून न्ही देवाचो उद्देश तुवें सस्नीक जिवीत जोडिचें म्हणून देवाचें आलोचन जावन आसा. हाच्या मुखांतर देव कितें आशेता म्हळ्यार हें सकट तुमी सांगून आसात न्ही गी आमी कितले कश्ट काडन आमी थंयसर टिफीन बॉक्स पुरो रेडी केलां तें पुरो केलां कामाक वचचें की नाका. वॉट एवर यू डू डू इट फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. तूं कितेंय कर देवाच्या महिमे खातीर तूं कर तवळ तुका सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. तुज्या महिमे खातीर तुवें करचें जाल्यार पयशांच्या दुडवाच्या आशेक तुवें करचें जाल्यार दुसरें कितेंय तुवें करचें जाल्यार खंडीत जावन तुका थंयसर समाधान तूं मेळांकूच मेळना. देखून सांगता थंयसर संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळटा. सकट नासवन येता उरता कितें देवाची कुशी आमी करता आसतना कितें आमकां मेळटा. देवाची कुशी थंयसर करतना आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. देवाची कुशी कोणाक गोत आसा एकल्याक मात्र गोत आसा. आमच्या माथ्याक गोतू ना देवाची कुशी आमच्या माथ्याक गोत आसची आमची कुशी आमचें आलोचन पूण देवाचें आलोचन गोत आसची एकल्याक मात्र पवित्र आत्म्याक मात्र देवाची आलोचन देवाची कुशी कळीत आसा. वेन यू हॅव द होली स्पिरीट तुजें तें पवित्रत्म आसतना पवित्रत्म कितें सरचें पवित्रत्म्या कडेन पवित्रत्म्या हांवें कितें करीचें कशें करीचें कितें करीचें. ही वील स्पीक टू यू एंड ही वील गायड यू. समटायम्स थोडे पुटी तें तुमकां कश्ट जावं पुरो. पळया आतां हांगासर तसलें उदक म्हाका दी म्हणटा आसतना थंयसर जेजू क्रिस्तान कितें सांगलें पळया थंयसर नेक्स्ट डिमांड घाललें नेक्स्ट स्टेटमेंट घाललें थंयसर तुज्या घोवाक वचून आपोस तुज्या घोवाक आपोवन हाडणें. टॉपीकच चेंज. थंयसर उदकांत हांव घोवाक कुशी केली थंयसर उदकाक आनी घोवाक कितें संबंद. हांव आयलें उदक ओडोवंक आनी हें उदक पियेल्या उपरांत थंयसर थान तुका लागची ना हांवें दिवचें उदक पियेल्यार तूं थान लागची ना म्हणून आसय परतें आतां घाल्या घोवाक कितें आपोवन हाडचें हांवें. हें टू मच जावं ना गी. तेंच पवित्र आत्मो जावन आसा. Don't expect Holy Spirit to speak to you according to your mindset or your desire, your way or your will. That will never happen. That cannot happen. It should not happen. आमची आशा कितें कोत्ता गी पवित्र आत्मो आमच्या कुशे प्रकार थंयसर सकट करीचे. फॉर एग्जाम्पल हांव कितें गी काण घेवन वतां आतां आमी मागता जेजू लागीं म्हाका गायड कर म्हणून. हें हांवें कशें खायचें हें कशें करीचें हें कितलें खायचें म्हणून आमी विचारता म्हणून चिंत्या कशें पवित्रत्म्या म्हाका शिकय म्हणटा आमी. पवित्रत्म सांगता हें सकट दवर न्हू पयलें हें दवर हांगात दवर वोस जावं. आतां हें इम्पॉर्टंट आमकां हें म्हाका दाखय हें कशें खाण घेचें पवित्रत्म्या म्हाका दाखय. तूं हें दवर न्हू दाव म्हूण सांगता. आनी तूं तो कितेंय म्हणी काणगेचें म्हणून वयला पवित्रत्म्या पूण वंगा तो दाव म्हणटा तें कित्याक म्हणटा म्हळ्यार आय वील गीव यू सॅटिस्फॅक्शन. थोडे पुटी आमी मस्त बुदवंत जावन वचून आमी दाड्डे जावन येता. दॅट इज द डिसेप्शन ऑफ द डेवील. सो आमी मूर्ख जावन रावल्यार खंडीत जावन आमचें जिवीत तृप्तेन जिवंक जाता. देखूनच देवान दिवचें तें उदक तें कोण पियेतात तें पिवन जियेत आसतना खंडीत जावन तृप्तेन तुका जिवंक साध्य जाता. तुवें कितेंय सोदीचें कितेंच करीचें म्हणून गरज ना बगर पवित्र आत्म्याक तुका दिलां तुका फावो केलां. पवित्र आत्म्याक कोणें स्विकार करूं ना पवित्र आत्म्याक स्विकार करा. पवित्र आसता पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल आमी जियेत आसतना खंडीत जावन आमचें जिवीत उपकाराचें जाता. आखेर पर्यंत थंयसर जेजू सांगता रावून उलयली ती आनी थंयसर तृप्तेन ती गेली.
थंयसर उदक ओडूंक ती आयिल्ली कोळसो थंयच उडोवन ती गेली एक मिशनरी जावन थंयतावन ती भायर गेली असले एक भाग आमकां सर्वांकी जेजू क्रिस्त दिता मागे आमी मोगळा बापा तूं कितलो बरो सोम्या जेजू तूं आमचे लागीं वैयक्तीक रितीन हर एका दिसा उलोवन आसाय सोम्या पूण जाल्यारय आमी तुजी उतरांक आमी थंयसर पाळो दिनासतना आमी थंयसर तुका थंयसर पयस दवरले पासत आमी बोगसाणे मागता पवित्रत्म्या आयच्या दिसा तुज्या कुशे प्रकार तुज्या आलोचने प्रकार हर एका दिसा सोलोंक आमकां तूं कुमो कर पवित्रत्म्या आमचें आलोचन न्ही बापा तुजी आलोचन मात्र आमच्या जिवितांत जारी जावं दी सोम्या आमकां बळवंत कर सोम्या आमकां तुजे कुशे प्रकार आमकां मुखारून व्हर म्हणून आमी मागता आमची कुडीची तृप्ती आमी सोदिनासतना जेजू तुका सोदून तुजे थंय तृप्तेन बसूंक आमकां जाय जाल्ली जाणवाय आमचे भितर तूं वत म्हणून आमी मागता हें सगळें मागणें आमी करता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आतां आनी सदांच सर्वदां जेजू क्रिस्तस आमचो सोमी कित्याक राजवड की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक आमेन